म्हजें नांव तुळयो गांवकार। हांव कावरे पिर्ला पंचायतीचो पंच आसा आनी काजूर हो वार्ड म्हजो। लायटीचो विशय म्हणजे कितें, लायट ही कितें सदांच आसताच अशें म्हणत ना, लायटीचो खूब प्रॉब्लेम आसता। पूण हांगा लायट आमी हांगा साकून आतां कल्ला एक सादारणशें मागीर स किलोमिटर असो वार्ड आसा। उतल्यान गेली ती ST लायन गेली तेन्ना पोंच्यान गेली ती LT लायन गेल्ली आसा। म्हणटना ती लायन आसा पळय ती हेजेर पडली जाल्यार म्हाका आतांच हें दाखयत जाल्यार हें पळयत जाल्यार पळय खुबशे सादारणशे 2 वर्स जाल्यार आमी तांकां सांगत आसा आयज मारया फाल्यां मारया। पूण म्हाका दिसता तें कोण तरी पडटले आनी कोणा तरी मनीस मरपाचो आसा अशी परिस्थिती डिपार्टमेंटान अशें म्हणजे आमची ह्या लोकांची अशी हें पळोवची न्हू। आनी हांगा लायट जी आतां कल्ला सादारणशे पयर फाटी जेन्ना वादळ जालें पण सादारणशे 1-2-3 दिसांक सगळें आमकां लायट हांगा पावता म्हळ्यार खुबसो टायम लागता, आमी मान्य करता। पूण 10-15 दीस इतले दीस लायट उरपाक जाय त्या लोकांचे कांयच ना। लोकांक इतले हाल आसा, हे कोणाक मोबायल चार्ज करतलो म्हणल्यार TV जाल्यार पयर फाटल्या दिसांक लायट फूल येयले तांकां TV जळ्ळे, फ्रीज जळ्ळे अशी ही परिस्थिती आसा। आनी हे लायनी आतां तुवें पळयलेले आसा हे पोल आहा पळय ते कशे पडले आसा। म्हण सादारण हांगा नाणेंकटण टू सकल आमचे सादारणचे प्रायमरी हायस्कुला कडेन थंय अशें आहा की सादारणशे 25 पोलांची लायन आसा, ते सामकी अशी पडपाची आसा। म्हणजे हांव डिपार्टमेंटा कडेन ते म्हणटलो कितें मिनिस्टराक जावं कोणाक तेंगे एक सांगतले कितें लायट आसा ना प्रॉब्लेम न्हू, लायट आसा। पूण हे तर सकाळीं फोन करपाचो, सांजी फोन करपाचो, फ्यूज घालपाचो, अशी केपेंच्यान गाडी येवपाची, रिवोणच्यान गाडी येवपाची। पूण अशें जावना तुमी जेन्ना पळय पावसाक ना सिजनाक जेन्ना पळय तुमी सकाळपाचें तेन्ना तुमी सकाळक आनी वेवस्थीत तुमी ही लायट लोकांक दिवपाचो तुमी प्रयत्न करात। गव्हर्मेंट अशें 7 खांबे ह्या लायनीक टोटली अशें बँड जाल्ले आसा। आनी जेन्ना LT आनी ST उलयता हे दोनूय लायनी ह्या झाडाचेर आसा, LT लायन आसा आनी ST लायन आसा। म्हणल्यार दोनूय लायनीचेर झाड न्हिदलेलें आसा। ही दिसता तुमकां ती LT लायन आनी तेजे वयल्यान ST लायन गेल्या। खंय तरी हें झाड पडटलें आनी LT ST दोनूय कामगार एक कडेन येतले। पूण हें इतलें समजून सुद्दां जेन्ना कामगार LT STची झगडी करता जाल्यार खंय तरी डिपार्टमेंटाचे क्वेश्चन मार्क आसा। लोक जे डिपार्टमेंटाक कामां आसा ते समजना, फक्त पेमेंटा पुरते जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे वर्कर्स आसा अशें ह्या प्रतिनिधीचे म्हणण्या प्रमाणे। आतां थोडे गांवचे आसा तांकां आमी विचारया की ह्या मुद्द्याचेर गांवच्याची कितें। जेन्ना आमी गांवचे बद्दल उलयल्या ह्या तुमच्या नाण्याकट्टा लायट ना, जेन्ना पंचान उलयला तुमी कितें सांगपाक सोदता? लायट आसा आसना कितें तें लोकांक कळपाक जाय, मिनिस्टरांक कळपाक जाय कितें लायट आसता ह्या गांवाक? लायट सद्या हांगा आसत ना, आमी तशें करून पंचान सांगता सारकें आसा। पूण आमी खूब फावटी गेल्याय बी थंय ऑफिसांत, पूण ऑफिसांत गेल्यार आमकां कांय प्रोसेस कांय मेळना आमकां। म्हळ्यार परत आमचें हें कितें येतलें आनी कितें जातलें अशें आमकां सद्या हें मेळना। पूण आमी स्वता हॉस्पिटलांत तांकां सांगपाचें, तांकां ऑफिसांत आतां सांगपाक आसत। फक्त गाडी रस्त्यानी येता ती दिसता पूण लायट मेळप ना, लायट मेळप ना। ही सत्य परिस्थिती आसा ह्या नानोगट्ट्या ग्रावंड रियलिटी। जेन्ना आमकां कन्सर्न मिनिस्टराक कळपाक जाय। तुमचें म्हणणें कितें आसा लायटी बद्दल? तुमी ह्या गांवां रावपी आसा। आतां ही वायर पळय ही 2 पाट तुटोन पडली सकयल। आतां कोण चलोवन वयता जाल्यार तेजे पळयात रिस्क कोण घेवपाचो? म्हणल्यार मेली नंतरच ह्या डिपार्टमेंटाचे मनीस जागे जातले अशें म्हणणें आसा तुमचें? दिसता आमकां। झूम करून दाखयता ही जी नवी स्टायल इम्प्लिमेंट केल्या डिपार्टमेंटान। जेन्ना झाडाक वायरी टच जाल्या हांगा थोडे प्लास्टीक बारला आनी सेफ्टी म्हणून दिला, पूण खंयच दिसना झाड ज्या परिस्थितीक स्लांटींग पोजिशनाक आसा, पडपाची धडेर आसा। तरी आसतना पंचान सांगलें, गांवच्या लोकांनी सांगलें, पूण हे लायटी डिपार्टमेंटचे ना ST लायनीचे कामगार काम करना आनी ना LT लायनीचे। आतां खंय तरी लोकांनी एप्रोच आमकां केला आनी जे कन्सर्न मिनिस्टर आसा निलेश काब्राल ह्यांनी ह्या झाडाचेर तरी निदान ह्या झाड कट करून ह्या लोकांक हेजे मुखार लायट मेळची अशें ह्या प्रतिनिधीचें म्हणणें आसा। मिनिस्टर जावं आमदार येता तांकां म्हणटा तो करया म्हणटा, पूण तें जायीक ना काम, फक्त सांगपा पुरतें। सांगपा पुरतें। आतां कितें सांगपाक सोदता? ना म्हळ्यार आतां तरी निवळ करून दिया, म्हण हें झाड तरी कटींग करून दिया आनी तरी आमगे मातसो थोडो प्रॉब्लेम कमी जातलो। नाजाल्यार खंय तरी ह्या झाडा लागून जिवीत हानी जावपाची। आनी पळय ही लायन आसा पळय न्हू, हे नवी सगळी नवी हे सगळे पळय लवणान सगळी तकली बागोवन आसा। काजरा साकून नानोगट्ट्यार आमी जेन्ना ह्या वाठारांतल्यान ट्रॅव्हलिंग केलें, सगळे खांबे ह्या पोजिशनाक तुमकां दिसतले। आनी जेन्ना खांब्याचो वयलो पार्ट म्हणा जेन्ना ह्या तुटपाचो पोजिशनाक आसा दिसता, अशे टायमार ह्या लोकांनी जेन्ना डिपार्टमेंटाचे मनशां सांगलें, AE आतां उलो मारता वो लोक काब्राल की ह्या गांवाक मातशें तुमी रिक्स घेवन केला। हांगा ह्या वाड्यारच न्हू आनी एक सकल केकदी वाडो म्हणून आसा, थंय अशी आसा की पयर एकल्याची लायनच
वायर आतां त्या दिसाक 8 दीस लायट नासली ती वायर तुटून पडली सामकी त्याची फाटीर पडली. म्हणल्यार खंय तरी जिवीत हानी जावपाची जिवीत संभावना. हानी जावपाक जेन्ना म्हाका जो कोण मरता काय पळयता म्हणून कोण जाणा अशी म्हाका जाल्यार दिसता की आनी त्या वाड्यार आनी ह्या वाड्यार सादारणशा दोनूय वाड्यान तो हेजे LED बल्ब जर लायले जाल्यारच लायट पेटपाची नाजाल्यार ते 60 बिटांचे जे बल्ब जर लायले न्हू जाल्यार हांगा लायटी उजवाड सुद्दां पडना. प्रत्येकाक म्हाका दिसता आपली वार्डाक सुदारणा करची लायटी खातीर तर हेर वेगळे विशयाचेर न्हू लायटी खातीर लोकांक लायट ही सामकी गरजेची जावन पडली आसा. तेन्ना ह्या लोकांक हांव प्रत्येक वाट म्हणटा कित्याक आतां पळय चवथीक सुद्दां अशी खुबश्या काळखांक आमी गणपतीचें हें केलें म्हळ्यार पावोवपाचें केलें पूण अशी इतलें हें जाता. पूण आनी जे डिपार्टमेंटात जे पळय मनीस पळय आसा ते डिपार्टमेंटा मनशांनी म्हाका दिसता खंयचीय सर्वीस आपूण ज्या गव्हर्मेंटा कामां आसा तेंच्यांनी वेवस्थीत काम करपाक जाय. आमी कोणाचेरच म्हळ्यार जे राजकारण करना आनी खंय करना पूण तेंच्यांनी आपली ड्युटी आहा ती वेवस्थीत करची. आसा काजूर ह्या गांवाक जेन्ना ग्राउंड रियलिटी म्हणा खंयच्या गांवचे असोच जेन्ना मुद्दो ह्या गांवच्या नागरिकांनी काजूर ह्या गांवाक नानागट्ट कल्ला ज्या गांवाक नागरीक रावता कितले दीस म्हण लोकांनी काळखांक रावत जेन्ना लोकांनी सांगून लोक बेजार जाल्ले. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे कामगार वर्ग ह्या गांवांतल्यान थोडे कामगार आसा जेन्ना येई सांगले कन्सर्न डिपार्टमेंटाक कळून समज डिपार्टमेंट हांगा लायटीची बाबतीत हांगा काम करना. आमकां ह्या माध्यमांतल्यान लोकांनी मागणी आसा की निदान आमी हो फोकस करून तरी ह्या गांवाक लायट मेळची. अशी परिस्थितीक एक फाटल्यान एक झाड दिसता जेन्ना डिपार्टमेंटाचे बद्दल LT आनी ST ह्या झगड्या भितर लोकांक खंय तरी हो डिपार्टमेंट म्हाका दिसता लायटीची कामां करना. कोणी समज पब्लीक वचप ती LTची कामां STची म्हणून ह्या लोकांक सांगून लोकांक कन्फ्युजना उडयता. अशी टायमार LT आनी ST लायनाची दोनूय वायरी ह्या झाडा पडल्यान गेल्ली आसा आनी दोनूय वायरी झाडाक टच जाता. कोणें समज हात लायक जाल्यार हांगा जिवीत हानी जावपाची संभावना आसा. अशी टायमार ह्या गांवच्या पंचान आवाज उठयलो लोकांनी आवाज उठयलो निदान हें झाड कट करचें. झाड पडलें जाल्यार गांवांत लायट ना. अशी परिस्थिती डिपार्टमेंट ह्या झाडाचेर कट करपा ना वायरी शफल करपा समज काम करपा ह्या लोकांचेर केंद्रीत लक्ष करना जाल्यार ह्या लोकांनी म्हण करप कितें. अशी टायमार आज लोकांचें निदान निलेश काब्रालाकर एक मागणी आसा हें जें झाड डेंजर जोन जाल्यार कोणें भुरग्यांनी हात लायल्यार समज 100% जिवीत हानी जातली कित्याक दोनूय वायरी LT आनी STची ह्या झाडाची टच जावन गेल्ली आसा. अशी परिस्थितीक लोकांची मागणी आसा की निदान हो जो गांव आसा आमी काळखा रावन म्हण कितले दीस रावप अशी लोक म्हणटा आमकां लायट जाय ही लोकांची मागणी आसा. ह्या माध्यमांतल्यान हांव डिपार्टमेंटा कडेन मागता जी ग्राउंड रियलिटी ह्या गांवची आसा ह्या डिपार्टमेंटाक लोक आसा ह्या गांवां साकून जे डिपार्टमेंटाक 3 जे कामगार आसा ह्या गांवचे आसा एक JE आसा सागर गांव वेळीप म्हणून तरी आसतना ह्या गांवाक लायट मेळना म्हणजे ह्या गांवची खंय तरी दुर्भाग्य आसा. जेन्ना